जुळावा प्रमाणे येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान शिजून निकलमाक म्हळें स्वर्गात थांब देवलेल्या आणि स्वर्गात रावतल्या मनशाच्या पुता बरोबर मनुस स्वर्गात चढूंक ना. जसो मोइजेसान हरोण्यान स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक सातशे जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सोडल्याचो नाश जायना जावपाक पूण ताका सातशे जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खार्चेचें फळमण मारप न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें हालोवन जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. बाबा भयणांनो, आयज आमचे गोंयचे दायेसीन एक पवित्र खुर्साची परब आमी समोर उरता आनी ही परब खेरीत आमचे गोंयचे आर्चडायसीक लागू जाता. तर म्हाका भाव भयणांनो, ही परब कित्याक, ही परब कसली, थोडी भोव म्हायती आमकां आसूंक जाय. ओल्ड गोवा गोंयची कॅपिटल सिटी आसली, एक शार आसलें, फामाद शार. हांगासर आस्तीक फामिली, नावादीक फामिली कुटुंब जियेताले. व्हडलीं व्हडलीं घरां आसलीं, चिकार घरां. हांगासर शेमरांनी पाद्री माद्री रावतालीं. फामाद कोयत आसली. आनी तेच बरोबर अशें म्हणटा, हांगासर पातक एकदम वाडलेलीं आनी सोडलेलीं. अशें म्हणटात, जंय आतां क्रूज मिलाक म्हणटा ते दोंगराचेर खंय जेजू एका खुर्साचेर दिश्टी पडलो. आनी जेजू ह्या शाराचेर आपली नदर भोंवडायता अशें दिसलो. आनी कांय फावटी कांय जाणांनी जेजू खंय पळयलो पूण तरी कडेन आपली काळजां मनां बदलली ना. जंय आतां सांता मोनिका कोयत आसा थिंगासर म्हणटा वीपिंग क्रॉस, ही खुर्साची इमाज आसा. खुर्साची इमाजीचेर जेजू अशें म्हणटात. सुमार 2 पावटी तरी जेजू आपले दोळे उक्ते करून दुखां रडलो. आनी तरी पूण कोणेनच आपलें जिवीत बदलूंक ना अशें म्हणटात. आनी उपरांत खंय हांगासर वॉशाची पिडा पडली. जायतो लोक मेलो, जायतो लोक हे शार खंय सोडून गेलो. त्या काळार देखून हांगासर फामाद सेंट पॉल्स कॉलेज आसली, एक इंटरनॅशनल कॉलेज. हांगासर भायले गांवांतले भुरगे खंय शिकताले. हे फामाद शार आसलें पूण ल्हव ल्हव हे शार खंय नाच जाले. 1835 वर्सा खंय पुर्तुगेज सरकारान सेपरेशन ऑफ द रिलिजियस ऑर्डर्स, जे हांगासर वेगवेगळ्यो ऑर्डी आसल्यो पाद्री माद्रींच्यो, ते साप्रेस केले आनी तांकां खंय गोंयांतल्यान भायर धाडले. आनी मागीर हे कोयत जायते कोयत खंय मोडूंक लागले. ते मोडून पडोंक लागले, थोडे मोडून पडले. आनी आयज हो सेंट ऑगस्टीन टावर जो आमी गोंयांत आसा, ओल्ड गोवा आसा, तांकां आयज उगडास करता. मनशाची बोडाय कितें 2 दिसाची, माती आनी गोबर. मनशाची बोडाय 2 दिसाची. हो सेंट ऑगस्टीन टावर आयज आमकां उगडास करता. देव मनशाचे सोदीक येता. मनशान देवाक मानून घेवंक जाता वो देवाक नाकारूंक जाता. बागेंत जुवां आमकां सांगता. जो कोण जेजूक मानून घेता ताका सुबाम जिवीत
पूण जो कोण जेजूक नाकारता तो आपल्याचेच फॉर्मोन दिसून काडटा आनी मोगाच्या भाव भयणींनो सेंट ऑगस्टीन टावर जो हांगासर आमकां आसूं ओल्ड गोवा आसूं हो आमकां सगळोच करता देव मोग दाखयता पूण मनीस जायते फावटी देवाक नाकारता देवाचेर आपली फोट उबारता मोगाच्या भाव भयणींनो ही पवित्र खुरिसाची परब आमकां उगडास करता ह्या खुरिसाचेर देवाचो पूत जेजू आमचे पासत मेलो आनी आमच्या मोगा पासत तो संवसारान आयलो तो आयलो तो खुर्सार मेलो आनी ताणीन आमकां पातकाकी सोडयली ह्या मोगाचो आमकां उगडास करता मोगाच्या भाव भयणींनो आमी हांगासर सान फ्रांस्कोच्या पांयाशी आसा आनी सान फ्रांस्कोन सदांच ह्या खुर्सार मादेर जेरुसो काळजांतान मोग केलो वयता थिंगासर ह्या खुर्सार मादेर जेजूक ताणें मोगान परगडलो ह्या खुर्सार मादेर जेरूच्या मोगान तो सारको उलपतालो ताचे काळी सगळे उलपताले एक दीस सान फ्रांसीस आनी ताचे सांगाती दोरयान तारवान बेता आसतना अवचे थंय मोडाक सांपडले तुफानाक सांपडले आनी भिरांकूळ तुफान मोड तांकां मेवलें आनी सान फ्रांसीस आपली खुर्साची इमाज घेवन दोरयाच्या लाराचेर मारून मारून देवा लागीं मागतालो देवान हें मोड थोडाय सवस्थाय जावनी शांती जावनी परतून परतून आपलो खुरीस काडून ते उदकाच्या दोरयाच्या लाराचेर मारून देवा लागीं मागतालो देवा हें मोड थोडाय आनी मागता आसतना ताच्या हातांतलो हो खुरीस खुर्साची इमाज दोरयान पडली मोड ल्हवू ल्हवू थोंड जालें ते तोडीर पावली दोडेर पावली पूण सान फ्रांसीस ताका व्हडली खोंत जाली आपली खुर्साची इमाज मोलाची वस्त हे दोरयान पडली म्हणून आनी ताणें देवा लागीं मागली देवा ही खुर्साची इमाज म्हाका परतून दी आनी अशें म्हणटात एक कुल्ली ही खुर्साची इमाज घेवन वयस गेली मोगाच्या भाव भयणींनो खुरीस आमच्या कुटुंबाच्या जिविताचो भाग आनी हो खुरीस हो जेरुसो खुरीस जी तुफानां उपरासतात आमच्या कुटुंबान मोडां उपरासतात आमच्या जिवितान ताका जाबाब मोगाच्या भाव भयणींनो जायते फावटी आमी खोटी बरीच जाता हुस्क्या बरीच जाता जेन्ना खुरीस आमच्या जिवितान उत्पन्न जाता मोडां तुफानां वयस सरतात आमी पळयता आयच्या पयल्या वाचपान हो इस्रायली लोक जेन्ना तांच्या जिवितान हो खुरीस आयलो ताका जेवंक खावंक पिवंक उणें जालें ती देवाचेर गुणगुणूंक लागली देवाचेर उलोवंक लागली आनी मोगाच्या भाव भयणींनो आमी जायते फावटी वचोंक मनशां जेन्ना काटी आमकां मेळटा जेन्ना आमकां खुरीस मेळटा आमी देवाचेर गुणगुणटा आयज जेन्ना आमी खुरिसाची परब करता देव आमकां उलो मारता सोंसणीकाय धरून ह्या खुरिसाचेर नदर मारून सोंसणीकाय धरून मोगाच्या भाव भयणींनो जायते फावटी आमच्या घराब्यान जायते तरेचे प्रश्न उत्पन्न जातात काजारी जिवितान जायते प्रश्न उत्पन्न जातात जायते फावटी काजारां आयज मोडटा लग्न आयज मोडटा त्या सोंसणीकाय ना पाशियेंस म्हणटाले ना आमकां सुसेग म्हणटा तो ना आमकां आतांचे आतां सगळें बरें जावंक जाय आयज खुरिसाची परब आमकां उगडास करता दर एका कुटुंबाक सोंसणीकाय धरून आमी पाशियेंस काडून रावन देवाचेर पातयेवन रावन देवाचेर बाबाट धरून रावन जेरुशेर बाबाट धरून रावन दुसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणींनो ही खुरिसाची परब आमकां इजोण एकल्याक उगडास करता ह्या खुरिसाचेर जेजू मेलो आनी जेजून आमकां सगल्यांक सोडयली पातकांतली आमच्या घराब्यान मोगाच्या भाव भयणींनो सगळीं मनशां सारकीं न्ही थोडी गोट थोडी मजबूत थोडी वसप ही खुरिसाची परब आमकां उगडास करता आमच्या वसप भाव भयणांक आमच्याच कुटुंबांक सोयऱ्या देरांक जेन्ना ती पडटा तांकां साल्वार करून तांकां हात दिवन तांकां वयर करून मोगाच्या भाव भयणांक तिसरी वस्त ही खुरिसाची परब आमकां उगडास करता बरवसो धरून देव करतलो देवा लागीं जाता जे म्हज्या लागीं जायना देवा लागीं जाता
पेद्रू जेरुशेम नोदोत धरून उदकाचेर दोर्याचेर चलता पूण जेन्ना ताची नोदप जेजू वयली सुकली आनी ते उत्सांबळ दोर्याचेर पडली तेन्ना पेद्रू बुडोंक लागलो. मोगाच्या भावा भयणीं, कोश्ट, त्रास, दुयेंसां, प्रश्न, प्रॉब्लम्स आमकां सदांच आसतली पूण आमची नोदप तर ह्या खुर्सार मारल्या जेजूचेर आसून आमी केन्ना बुडची ना. पिडा रोग आमकां मेवतलो, दूख आमकां मेवतलें, त्रास आमकां मेळटले पूण आमची नोदप तर ह्या खुर्सार मारल्या जेजूचेर दवरलेली आसून मोगाच्या भावा भयणीं आमी केन्नाच बुडची ना. मोगाच्या भावा भयणीं, आयज ही खुर्साची परब आयज आमकां उगडास करता. हो खुरीस सण आसा जैताचे आदयार. जेजू खुर्सार मोडचे आदी सगळे जाण खुर्साक पळयतले एक शिराक पडलेले आतयार कशें. जो मनीस नाका, जो मनीस वायटालो ताका काडून खुर्सार मारतले, ताका भायरावन शारा भायर खुर्सार मारतले. आमकां तो नाका, तो वायटलो मनीस. पूण जेजू खुर्सार मारून खुर्साचेर जैती वन जालो. मोगाच्या भावा भयणीं, जायते फावटी मी बुडटा केन्ना जेन्ना आमी सजमता आमचे बरोबर कोणूच ना. आमकां आमच्या घरच्यांनी सोडल्या, आमकां देवान सोडल्या. आयज कांय जाणांक सुइसायड करून मारता कित्याक ती म्हणटा सगल्यांनी म्हाका सोडल्या, म्हाका म्हजो मोग करतलो कोण ना, देव खंय ना. जेजू खुर्साचेर जैती वन जालो. ह्या कश्टाचेर ताणें जैत व्हेली. तो जाणा आसलो म्हजो बापूय, म्हजो स्वर्गीचो बापूय म्हाका सोडयतलो. जेजू खुर्साचेर जैती वन जालो. पातकाचेर, मरणाचेर, देंवसराचेर खुरीस खरेंच जैताचे आतयार. खुरीस देवाची येवजण, देवाची मांडवळ आमकां जण एकल्याक मी कोणें सजमुचें न्ही. म्हजेर खुरीस आयलो कित्याक देवान म्हाका खास दायलो. म्हजेर खुरीस आयलो कित्याक म्हाका सगल्यांनी सोडलो. मोगाच्या भावा भयणीं, खुरीस जैताचे आतयार हे जेजू ह्या खुर्साचेर जैती वन जालो. आनी ह्या आमच्या कश्टांनी, आमच्या पिडा रोगान आमी जैती वन जाती कित्याक जो खुरीस आमकां देवान दिलो आपले मांडावळी म्हणून, आपले येवजणे म्हणून. आयज जेन्ना आमी साफ रासकाच्या पांयाशी आसून नुगडास करी, साफ रासकाक सदांच कुटुंबाचो मोग, फॅमिलीचो मोग आनी कुटुंब साळवार करून, फॅमिली साळवार करून तो बारी भाबुरलो. एक दीस न्ही कोयमातूर मीस करूंक वयचे आदी एक बायल धांवून आयली आनी तिणें ताका सांगलें म्हजो पूत बुडोवन मेलो, ताका तूं साळवार कर. आनी आवयचें काळजाचें दूख पळोवन ही साफ रासकान देवा लागीं मागली, जेजू लागीं मागली आनी तिच्या मेलेल्या पुताक जिवो केलो. आनीक एक दीस एका मिसाळच्या गांवांत तो गेल्लो आसतना ज्या गांवांत ताणें आदी वावर केलो एक वस्तुरी आयली न्ही आनी तिणें साफ रासकाक म्हणलें तूं जर हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजी धूव मोडची नासली. म्हजी धूव मेल्यार आयज 3 दीस आयज बदता. जे परी जेजून लाजाराक फोंडान सावन जीवन केलो. साफ रासकान तिचे चुचरे पडून, तिच्या काळजाचो बाबाट पडून, देवाचो मोग पडून तिच्या चोडवाक, मेलेल्या चोडवाक परतून जिवे केलो. साफ रासकाक कुटुंबाचो मोग, देवाक जेजूक आमच्या कुटुंबाचो मोग, आमच्या कुटुंबान आयलेल्या खुर्सां वरवीं, आमच्या जिवितान आयलेल्या खुर्सां वरवीं देवाक लागीं सरी. ह्या खुर्साक जो देवान आमकां दिलो ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमी अदीक चापूंक पावली. आमीन.